म्हाका दिसता हो रस्त्याचो इशू, व्हणो पळय पडटा कलंगूट वाठारांत, म्हाका दिसता पावसाच्या दिसांनी चालू जाता हें. And the reason behind this is the JICA sewerage project. हो पळय जायकाचो प्रोजेक्ट आहलो सिवरेज लायन घालपाचो, ते जावन जावन एक 10 वर्सां जाली प्रोजेक्ट चालू जाला आनी आयज पासून हेजेर कांय सुटावो येवंक ना. हे पळय रस्ते पळय आहा पळय, ते सदांच पावसाचे पयलीं, पावसाच्या टायमार ते क्रेटर्स फॉर्म जावन ते पिड्यार जाता रस्ते. आनी आमी एवरी इयर डिपार्टमेंटाशीन वचोन, जेई मेळोन आमी तांकां सांगता की बाबा, हे रस्ते सारके करा तुमी. म्हाका दिसता आतां it is time that हे अशी पावसान जाताले, हे आतां पावसा पयलीं मायच्या म्हयन्यान चालू जाले. बागा रोडार खंय तरी एक व्हडलो क्रेटर पडला आनी आमी आतां हे मागचें पडटलें, कित्याक एक तरी हो एक सुवेरेज पायपलायन आनी खंय तरी बागा सावंतावाडो ना खंय तरी खोबरावाडो, थिंगा तेंच्यांनी चालू केल्ले ते सुवरेज पायपलायन. सो हे सुवरेज वॉटर आहा पळय, ते एक क्रेटर्स फॉर्म, ते उदीक पायपान वचना, ते म्हाका दिसता ते जमनीन वयता आनी जे पळय बांयो आहा, ते बांयोय पिड्यार जाता. सो आमी मागता की हे पळय सुवरेज लायन आहा is a failure. They should demand or कॉन्ट्रॅक्टराक धरून ते रेक्टिफाय जायना जाल्यार ते रिइन्स्टेट करपाचे, ते काडपाचे आनी पोत्ते रस्ते आदी आसले पळय तशे घालपाचे ते. आनी हे पळय खर्चो पळय जाला, ते हेंचे कडल्यान वसूल करून घेवपाचे, कित्याक any every year is the same thing. हांव आजून म्हणटा, तूं कलंगूटच्या कोणाकूय लोकांक विचारा, कलंगूटान पळय 10 वर्सां पयलीं पळय रस्ते आहले पळय, ते आयज पासून आमकां तोल्ले रस्ते मेवकूच ना. आनी road is one of the requirements, essentials म्हणटा पळय ते, लायट, इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर सप्लाय आनी रस्तो, हे तीन तरी सरकार दिवंक जायना जाल्यार आनी हूंय ते रोड वायडनिंगाचे फाटल्यान धांवता. इतले तरी ते इतले लक्ष घालता पळय हे रोड वायडनिंगाचेर आनी डेमोलिशनाचेर, तितले तरी एनर्जी आनी तेंचो टायम तरी ह्या विशयाचेर, जे हूंय रस्ते ऑलरेडी आसा ते बाबा हूंय तरी व्हणे भितर वयता, तो टायम आनी तो एनर्जी ह्या हितून स्पेंड करा तुमी. पयसो ह्या हितून घाला, ते डिमॉलिशन आनी रोड वायडनिंगाचें सोडून दिया. आतां सद्याक रस्ते आहा पळय, ते तरी सारके करा, ह्यो आमचो डिमांड. आतां उदीक उदीक अशें हे जाता. आतां पावस पडटा न्हू, आं, पावस जावन अशें जाता. तो पळय गेल्लो वर्सा हांगा जालें. हे सारकें केलो मरे, आतां थंयसर पडलें. रस्तोच भितून वयता? आं, रस्तो. कोण पडल्यात बीन? आं. कितके जाण पडल्या? आतां दोग तीन जाण पडले हांगासर. आनी कोण येयल्लो पळोवपाक बीन? ना ना. कोण ना येवंक? 2 दीस जाले अशेंच आहा? आं. कोण पळयनात? आं सर, आमी हाडून दवरले पळय बार गेटार. ओके, हे तुमी हाडला? आं, आमी हाडून दवरला. तो तोंडार पडला हांगा, आमी हाडून दवरले हांगासर. आनी आतां परत पडला. अजून काय पावस स्टार्ट जावंक ना, पूण पयलोच पावसाक व्हडो पडला म्हणजे ह्या रस्त्याची आनी गॅरंटी ना. तेन्ना हें कितें पळय, हें पळोवपाचें तेंच्यांनी. फाटले फावटी तेंच्यांनी कितलोसोच टायम काडलेलो, हांगासर बॅरिकेड घाललेले 2-3 म्हयने. आनी आतां परत तेंच्यांनी बॅरिकेड लावन दवरल्या. लोक भितर पडलो काय सारकें करतले काय म्हाका दिसता. तेन्ना हांव नको कितें करपाचें पळय. आनी आनी कितले व्हडे पडपाचे आहा पळय कलंगूटान, तें खबर ना. तेन्ना सरकारान हो आमी ह्या माध्यमांतसून कळयता की तांकां तेंच्या नदरेक हाडून दिता की हांगासर होंडो पडलेलो आहा, तेन्ना बेगीन कितें तें प्रिकॉशन घेवचें. अजून पावस स्टार्ट जावंक ना. पावस स्टार्ट जावच्या आदी कितें तें करचें तेंच्यांनी. तें कितें बेगीन बरें आनी कोणाक कितें इंजुरी जावच्या पयलीं कितें तें करात, नाल्यार मागीर आनी करूं नाका म्हणून. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.